आनी हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की एक भुरगो आसा तो प्रभव नायक म्हणून, ताणें एक स्टेटमेंट केला, हांव तुमकां दाखोवंक सोदता. आतां हातून तेणें म्हणलां की माफिया म्हणून, हें माफिया उतर तो बेश्टो एक उतर काडपाक म्हणून उतर काडटा, मोटें उतर घेवपाक जाय म्हणून एक मोटें उतर घेता तो, तेका तेजो अर्थ सुद्दां खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. सो हांव कितें सांगपाक सोदता, आतां तुमी पयला आसतले व्हिडियो जर तांणी माफिया म्हूण सांगला, डायरेक्टली माफिया म्हणटा, माफिया म्हणटा ते तेजें मिनींग ताका खबर ना. बेश्टे ते ऑफिसान बसून कितें उलयलें म्हूण जायना, कळ्ळें तुका? पळय हांव मडगांव पुलीस स्टेशनार अरुण साहेबाक कंप्लेंट केलो की आमचे पेपर कितें आहा ते लिगल, हांव वचून तांकां दाखयला, तुमी झूम करून पळोवपाक शकता. म्युनिसिपालिटी टेंडर हे खंयचे मंत्रीन आनी खंयच्या आमदारान दिवना आमकां, ही हे आमी ऑनलायन घेतला, ओके. आनी त्यांनी माफिया म्हणलें म्हणून त्यांनी सरान ताका विचारलो, साहेबान तूं माफिया म्हणटा ते वर्ड तूं यूज केलो पळय ते रॉंग म्हणून. सो मागीर तो म्हणपाक लागलो की सॉरी म्हणून, ते सॉरी म्हणलां पळय ते फक्त चार ते कॅबिनान जाला, ते लोकांक खबर ना. सो हांव म्हणपाक सोदता की त्यांनी ऑनलायन एक व्हिडिओ काडपाचो, ऑफिसान बसून ताका काडपा संवय आहा न्हू, ते काडपाचे आनी त्यांनी आवट करपाचो, कित्याक लोकांक कळपा जाय. तो जिवाक हाडना म्हूण कितें उलोवपा जायना, तुका जाय विचारपा जाय ऑफिसांतल्यान भायर सर, म्युनिसिपालिटी वचून विचार तूं, नाजाल्यार आमदारा घरा कडेन वचून विचार, तुका खबर ना आमदारा घर खंय आहा तें. तूं बेश्टें कितेंय उलय नाका, बेश्टें आमचें पळय तुका कोण माफिया दिसता तितून दाखय, बेश्टें कितें उलय नाका. पळय सगळे मडगांवांक हांव सांगपाक सोदता, तुमी पळय ते दाखय रे मातशें कितें आहा तें. मडगांवचे जनतेक हांव सांगपाक सोदता की बेश्टें मिसगायड जावचें न्हय, कोणी भुरगे कोणी येवन उलयता म्हणून. आनी हांव तांकां हें दाखोवपाक सोदता, आयज आमचो ऑफिशियल डॉक्युमेंट मातसो झूम करा. पर आवर 200 आसा व्हडल्या ट्रकांक बी, बट आमी गोंयकारांक आमचो धंदो जावनी, आमचे गोंयकार फुडें सरोनी म्हणून आमी तांकां ते 2 वरां लागता, 3 वरां लागता गाडयो, पूण आमी तेंचे तितकेच 200 रुपया घेता, मायज आमी घेयना. तेज्या प्लस GST आसा तोय आमी तेंचो घेयना. आनी भायरच्यो गाडयो आडयल्यो म्हणून जर हेका त्रास जाता प्रभो म्हणटा त्या भुरग्याक, जाल्यार हो तांकां सपोर्ट करता काय? आनी म्हणून आमी जर भायल्यो गाडयो आडयता जाल्यार आमी माफिया जाले काय, हें हांव ताका विचारपाक सोदता. कित्याक गोंयकारांक सपोर्ट करप आनी भायल्यो गाडयो आडोवप जाल्यार आमी माफिया, तें हांव ताका विचारपाक सोदता. आनी हे आमचे डॉक्युमेंट आसा ते ऑफिशियल आसा, जे म्युनिसिपालिटीच्यान आमी ऑनलायन टेंडर घेतला तेजेर मेळलेले आसा. सो तो thank you म्हणपाक सोदता, मिस गाडी जायनाका म्हणटा हांव सगळ्या मडगांवकाराक.